येवकार तुमकां. गोंयांत सद्या विधानसभे निवडणुकीची तयारी चल्ल्या आनी तातूंत एक पक्ष आसा जाणें काय आपले पेदे आसा, काय आपले कार्ड्स आसा ती ओपन केल्या, ते म्हणजे आम आदमी पक्ष. एक कार्ड ताणें ओपन केलें तें म्हणजे म्हणटा ते की आमचो जो सीएमाचो दावेदार आसतलो किंवा मुख्यमंत्री जातलो तो भंडारी समाजाचो आसतलो आनी डेप्युटी सीएम आसा तो कॅथलीक समाजाचो आसतलो. तेजे उपरांत ह्या पक्षाचेर आरोप येता की जातीयवादी राजकारण खेळटा. हो विशय आनी बाकीचे प्रश्न घेवन आमी मेळपाक आयिल्ले आसा. राहुल मांब्रे पक्षाचे राज्य कन्व्हिनर, स्टेट कन्व्हिनर. देव बरें करूं. नमस्कार रुपेश. वेळ दिलो म्हणून. एक म्हणजे यू आर आउट ऑफ द रेस नाव टू बी चीफ मिनिस्टर. आमी रेसीन अशें केन्नाच नाशिल्ले भितर. आम आदमी पार्टीचो प्रत्येक जो लिडर आसा तो एकच ध्येय घेवन आसा की आमी जो आम आदमी पार्टी मॉडेल ऑफ गव्हर्नन्स आसा पळय तो गोंयच्या लोकांक पावोवपाक जाय. मी नॅशनल लेवलार पळयलें आमी नॅशनल कन्व्हिनर अरविंद केजरीवाल बिकम्स सीएम ऑफ हय दिल्ली. हय. सो आयडियली स्टेट कन्व्हिनर शुड हॅव बीन ना तशें नासता. कन्व्हिनर लिडर जावपाचें ना की बाकीच्या आमच्या राज्यान आसा पळय थंय सुद्दां कन्व्हिनर सीएम फेसो ना किंवा सीएम जावना. आतां फुडें सीएम जावना म्हणजे सीएम फेस जावना अजून पर्यंत. सो प्रत्येक जो आमचो लिडर जो आसा तो एक ध्येय घेवन वता की आमी सगळे आतां म्हजें स्वताचें केस हांव इतलो प्रोफेशनल कॅरियर आसा म्हणजे 22 वर्साचें कळ्ळें तें सुद्दां बाजूक काडून अशें आमी प्रत्येक जावन लिडर जो पळय खंय ना खंय आपलें कॅरियर इस्टाब्लीश कॅरियर आशिल्लो किंवा बिझनस आसलो तें बाजूक काडलां आनी फक्त एक ध्येय घेवन मारलां. आमी नॉर्मली कितें जाता घरान बसता सरकाराक गळे मारता आनी हें करूं ना तें करूं हें करूं ना. आमी भायर सरल्या फुडें सरल्या झाडू घेवन हातान फुडें सरल्या निवळ करपाक. सो ध्येय आसा एक अरविंद केजरीवाल मॉडेल ऑफ गव्हर्नन्स आसा तो लोकां फुडें पावोवपाचो. तातूंत कितें आसा लोकांक बेसीक सुविधा. आतां 60 वर्सांनी गोवा लिबरेट जाल्या. 75 इयर्स ऑफ इंडिया इंडिपेंडन्स. अजुनूय आमची चर्चा कितें उदक, रस्ते, लायट अजुनूय तीच चर्चा. इतले 60 वर्सां आमचे गोवा लिबरेट जाले पण अजुनूय रस्तो आमकां पोर्टल फ्री मेळना. उदक 24 तास मेळना. आतां फाल्यां काय परवाच्या मेळटा 48 वरां उदक ना अशें सर्कुलर काल पळयलां हांवें. सो ही आमची चर्चा उरल्या. मिनिस्टर एकूच सांगता मिनिस्टर येता टॉयलेट उद्घाटन करता, खंयचे गटर करता ते उद्घाटन. ही मिनिस्टरांची पाळी आयली आतां. हें बदलपा देखून आमी फुडें सरल्या. ओके. एक परत त्या मुद्द्याचेर येता की एक म्हळ्यार जातीय राजकारण केलें तुमी की भंडारी आसलो जाल्यारूच मुख्यमंत्री. नॉन भंडारी कितलो इंटेलिजंट मनीस आसूं किंवा जाका कितली कॅपेबिलिटी आसूं तो आम आदमी पक्षाचो मुख्यमंत्री जावपाक शकना गोंयांत. सो हातून पयलीं म्हणल्यार जातीय राजकारण कांयच ना. एक खंय तरी सोशल इनजस्टीस जो आसलो पळय कळ्ळें आमचे कॉन्स्टिट्युयन्स जो आसा इनजस्टीस जावपाक जाय, इक्वेलिटी आसपाक जाय. खंय तरी एक सोशल इनजस्टीस जाल्या आनी भंडारी बीट इट्स वन ऑफ द मेजर पॉप्युलेशन इन गोवा. मेजर हें म्हणटा समाज घटक आसा तांचेर योग्य तो हें जावना तांकां. सीएम जालो जाल्यार जस्टीस जाता म्हणटा. खंय तरी तांकां बरो रेप्रेझेंटेशन दिवपाक जाय. तातूंत त्या देखून आमी हें अनाउन्समेंट केल्या आनी भंडारी वर्ग न्ही बाकी सगळ्या वर्गांनी हाजें स्वागत केल्लें आसा. सो अशें न्ही की भंडारी समाजान बरो नेतृत्व कोण ना. असो बरो नेतृत्व आसा खूब जाण आसा भितर भंडारी समाज भितर पण तांकां सदांच सायडलायन केल्लें आसा. न्ही पूण हांगा तुमी एक असो पक्ष आसा जाणे ऑलरेडी स्पेसिफाय केल्लें आसा सीएम भंडारी कम्युनिटीचो, डेप्युटी सीएम क्रिश्चन कम्युनिटीचो. ताका लागून सपोजिडली कोणूय एलिजिबल मनीस आसा जो हांगा कॉन्टेस्ट करपाक शकता आनी इफ इज नॉन भंडारी तो सीएमाची स्वप्नां पळोवपाक शकना. स्वप्नां पळोवपाक न्ही सगळ्यांक केपेबल आसा. सीएम फक्त कितें आसता एक लिडर आसता. प्रत्येक जाण मिनिस्टर सुद्दां फाल्यां कोण जालो ताका सुद्दां काम करपाचें फूल फ्रिडम आसा आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं आपले पोर्टफोलियो सांबाळपाक. सीएम वूड बी जस्ट द फेस ऑफ इट. प्रत्येक जो लिडर आसा ही इज वेल इन अ वे. आतां फॉर एक्झाम्पल आय टेल यू इन दिल्ली मनीष सिसोडिया इज द एड्युकेशन मिनिस्टर. ही हॅज डन वंडर्स. सो ही इज नॉट लेस देन द चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली. ताणें खूब बरें काम केलें. सगळें जगभर ताजे कामाचे हें जाता तोखणाय जाता. गोंयचे उलयता आमी. सो गोंयचे सुद्दां तशें जाता. फाल्यां मिनिस्टर अमूक कोण जालो मिनिस्टर आमचो सरकार आम आदमी पार्टीचो तो सुद्दां तितल्याच बरे तरेन काम करतली म्हाका खात्री आसा. दुसरी गजाल भंडारीचो इश्यू काडलो. भंडारीचो जो अन्याय जाल्लो आसा तो आमी दुरुस्त करून पळयता. 60 वर्सां जालीं फक्त म्हाका दिसता एक 1.5 वर्सां काय 2 वर्सां एक भंडारी समाजचो मुखेलमंत्री जाल्लो. हाजे उपरांत कोणूच जावं नाशिल्लो. सो त्या देखून आमचे अनाउन्समेंट. दुसरी गजाल कशी आसा की मुख्यमंत्री सदांच आमदार डिसायड करता. तुमी आमदारांक हेंच कंडिशन घालून घेतलें की तुमी डिसायड करा पूण भंडारीवालोच डिसायड करा. तशें ना कित्याक प्रत्येक स्ट्रॅटेजी पार्टीची एक स्ट्रॅटेजी आसता. खूबदां तूं म्हणटा फेस आसता पळय प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी एक निर्णय घेता. आपूण अमूक फेस घेवन वतलो किंवा थोडे जे डिसायसीव नासता ते ठरयता मागीर ठरयतले म्हणटा. आमी ठामपणे सांगता अमको सीएम आसतलो म्हणून. आतां दिल्ली जेन्ना इलेक्शन जालें आमी ठामपणे सांगलें अरविंद केजरीवाल सीएम आसतलो म्हणून.
उत्तराखंड थंय डिक्लेअर जाल्लो आसा, थंय आमची पार्टी आतां इलेक्शनाक वतली, थंय सुद्दां सीएम फेज डिक्लेअर जाल्लो आसा. गोंया सुद्दां आमी सुद्दां सांगला आनी तो सुद्दां फेस आमी योग्य टायमार डिक्लेअर करतले. कोण इलेक्शना पयलीं फेस डिक्लेअर हय करता नक्की जातले, हो पयलीं मनीस डिक्लेअर आमचो मुख्यमंत्री हय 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 आणि तोच योग्य पडलो टायमार. जाल्यार कितें म्हणटा तोच पडलो जाल्यार मागीर योग्य पळय आमी काम करतले अशें लोकांचो जो सपोर्ट आसा पळय रुपेश, तातूंत बरे तरेन दिसता सगळे कडेन आमकां सपोर्ट मेळटा, कळ्ळें. सो योग्य ते ऑप्शन्स आमी लोकां फुडें दितले आनी म्हाका खात्री आसा जे ते इलेक्शन आसा जंय ते आमी प्रत्येक आमी डोर टू डोर करता बऱ्यापैकी सपोर्ट मेळटा. बीजेपी विरुद्ध राग आसा आनी लोक सगळ्यांनी अजून स्मरता, अजूनय याद धरता की कोविडच्या टायमार फक्त आम आदमी पार्टी फुडें दिसली, बाकीचे खंयच्याच पार्टी दिसूना. सरकारा कडेन इतले रिसोर्सीस आशिल्ले, इतलो फायनान्शियल पावर आशिल्लो, ताणें कांयच करूं ना, आनी फक्त फाट फिरयली, फक्त भिवपाची गरज ना म्हणली. जे टायमार लोकांक आदार करपा जाय त्या वेळार आम आदमीचो कार्यकर्तो फुडें सरलो, आम आदमीचें नेतृत्व फुडें सरलें आनी लोकां फुडें रिलीफ पावयलें, जावं तें रेशन जावं तें ऑक्सिमिटर. हांवें स्वता PIL फायल केली. आतां सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक तो प्रायम मिनिस्टर 19 तारखेर उद्घाटन करपा आशिल्लो, थंय हांवें PIL फायल केली. थंय सादे जे ICUन बसतात पेशंट आशिल्ले पळय तांकां भायर लोकांक बसपाची सुविधा नासली, कार्डबोर्ड घालताले, चादर घालताले, बसताले. जाणटी लोकां उदक पिवपाची सोय नाशिल्ली, तांकां घरचें जेवण पेशंटांक किंवा आपल्या स्वता खातीर जेवण हाडपाची सोय नाशिल्ली. त्या म्हणल्यार कॅन्टिनाक वचून जेव ना, थंयच्यान बरें एक 500-800 रुपया 800 मिटर भायर आशिल्लें जेवणाची सोय, कियोस्क आशिल्लें पळय थंय. तूं चिंत म्हाका रातच्या वेळार बायल मनीस त्या काळोखान कशी वतली ती. त्या खातीर देखून सुद्दां हांवें PIL फायल केल्ली कोर्टाक. सो ह्या इशूक लागून आम आदमी पार्टीक लोक सपोर्ट करतले म्हणटा. दिस इज वन ऑफ इट. देर आर वेरियस ऑफ द इश्यूज. आतां लायटीचे बिल धरतो. आतां हांव एकले प्रमोद सावंत खंय सदांच सकाळीं उठ्ठान विचारता अरे आम आदमी पार्टीन कितें घोशणा केल्या, आपल्याक कॉपी करपा जाय म्हणटा तो. सो तूं मुद्दाम पळय लायटीची कितें केलें, लायट आमी केली घोशणा 300 युनिट, ती आमी गोंयभर फिरले. एक वर्सा पयलींची गजाल, आमी सादारण 300 मिटींग कंडक्ट केल्यो. त्या 300 मिटींग एक आवाज आयलो की आमकां लायटीचें बिल माफ जावपा जाय. 300 युनिट आमी लोकांक दिता. आमदार मंत्री संत्री सगळे जे आसा BJPचे आतां सद्या सरकारान तांकां 3000 युनिट फुकट मेळटा. ते म्हणटकूच म्हणून पावलो आपूण उदक फुकट करता 16 युनिट. 16,000 खूब दिसता पण 16 युनिट ताजेर वाचतले कितले 60 रुपया. आमच्या लायटीच्या बिलाचेर वाचतले 1000 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक. मागीर केली आमी घोशणा हाजी जॉबाची. प्रत्येक घराक आमी जॉब दितले, कित्याक खूब जाणांचे त्रास जाता जॉब ना. प्रत्येक घरान बरे बरे शिकिल्ले भुरगे जे आसा तांकां जॉब जालें, ही गोश्टांची जाल्लें आसा. नॉट रिपीटेड बिकॉज तुमी परत परत रिपीट केला. पूण लोक म्हणटा की जेन्ना आमी म्हणजे भाजपा म्हणटा की हांकां सरकार करपाचेंच ना, हे सरकार जावचेंच ना, हांकां प्रॉमीस करपाक कितें जाला. भाजप कितें म्हणटा, काँग्रेस इज द मेन ऑपोजिशन. भाजप ते म्हणटा, भाजप म्हणटा आपूण येवचें ना, काँग्रेस इज द मेन ऑपोजिशन and they are very comfortable with Congress being the main opposition. You know why? Everybody knows why. काँग्रेस आयलो तांकां गॅरंटी आसा आपूण फोडटले, कितें तांकां इतले ते लाचार आसता काँग्रेसचे MLA, कितेंय दिल्यार ते येवन उडी मारतले. सो दे आर कम्फर्टेबल विथ काँग्रेस. सो पीपल ऑफ गोवा हॅव सीन काँग्रेस BJP इज वन ऑन सेम सायड. काल कितें टीम काल कितें टीम गोवा म्हणून कितें घोशणा आल्या पळय, दीस सेम टीम गोवा हॅव बीन लुटेड गोवा ऑल दीस इयर्स. क्लासीक केस इज द ओल्ड गोवा केस नो. सगळे भितर गुरफटलेले आसा भितर हेरिटेज हातून. सो पीपल ऑफ गोवा सीइंग, पीपल ऑफ गोवा वायज, दे सी थ्रू इट नाव. सो यू आर कॉन्फिडंट की आम आदमी पक्ष फुडलो सरकार घडयतलो? लोकांचो आशिर्वाद नक्की आसतलो. लोक कौल आमकां दितले आनी लोकांचो सपोर्ट जो आसा तो आम आदमी पार्टी फाटल्यान आसा. एक बदल करपाचे सगळ्यांक चान्स दिवपा जाय. आमी त्याच लोकां पर्यंत मावता आनी लोक आतुरतेन सांगता आनी कॉन्फिडंस सांगता एक चान्स तुमकां दिवकूच जाय. आमी सगळ्यो पार्टी पळयल्यो. आमची प्रॉब्लमां तीच आसा. तुम्ही दिल्ली बरें काम केलां, दिल्ली तुमच्या कामाचेर तोखणाय जाल्या, सो वाय नॉट इन गोवा. ओके, एक गजाल आमी पयली आम आदमी पक्षाची की तुमी सगळेंच फुकट, म्हणजे तुमी हातपाय मारनाका, तुमच्या घरा कडेन अनएम्प्लॉयमेंट एलावन्स, फुकट लायट, फिरपा खातीर फुकट, हे सगळें फुकटूच करून दवरलेले आसा. आनी ताका लागून खुबशे इकॉनॉमिस्ट म्हणटा की बाबा दीस इज नॉट गूड सायन फॉर एनी इकॉनॉमी. केन्ना तुजें पॉप्युलेशन तूं इतलें डिपेंडेबल करून दवरता सरकाराचेर. सो आमी फुकट अशें कांय दिना. एक खूब लोकांची चुकीची समज आसा, तूं पत्रकार तूं फुकट दिना, प्रत्येक जाण टॅक्स भरता. आमी फुकट आतां पयल्या कोणाक मेळटा, आमदाराक फुकट मेळटा, लायट फुकट मेळटा, उदक फुकट मेळटा, ताका पेट्रोल फुकट मेळटा, टेलिफोन फुकट, ताजो पगार स्टाफ कितले आसता तांचो स्टाफ तांकां सुद्दां पगार फुकट. 40 जाण जाले. हय, सगळे 40. तांकां भरता कोण? आमीच भरता पयशे, टॅक्स पेयर. आमचो मॉडल जो आसा आमी लोकांक दिता.
जे So टॅक्स ते तुमचं भरता. तुमचं समज सरकार जाल्यार तुमचे आमदार हे सगळे घेवचे ना. हे पळय आमी आमदारूय घेतले लोकांकूय दितले. आतां जालां कितें आमदारांक जे कितें पर्क आसा पळय ते आमीच फारीक करता, लोक फारीक पण करता. आमदार 3000च युनिट ते मागीर घेतले. ते नक्कीच कमी जाता. दिल्ली सुद्दां कमी जाले आसा. पण आमी लोकांक दिवपाक जाय हो पयलो मुद्दो आसा. आमी फुकट म्हणजे आमी लोकांक पयलीं दिवंक सोदता. तांकां बरें शिक्षण दिवंक सोदता. तांकां बरें हेल्थ कॅअर दिवंक सोदता. 300 युनिट वीज. सो सादारण प्रत्येक घरा फाटल्यान 1 लाख रुपया वाचतलो हो आमचो हेतू आसा. 1 लाख वर्साक वाचतलो. लोकां पर्यंत जो टॅक्स पडटा ज्यो सुविधा आसा इतलीं वर्सां सगळे आमदार घेत आयिल्ले आसा, मंत्री घेत आयिल्ले आसा. ते लोकां पर्यंत पावनाशिल्ले. बेनिफीट कसलेच कितें टॅक्स पडटा एक रस्ते धड ना, लायट 24 वरां ना. आमी फुकट दिता आशिल्लें लायट. लायटी वर आमी 24 वरां लायटूय आमी प्रोवायड करतले. हे आमची गॅरंटी आसा. ताजो कोण तितलो उल्लेख करना की लायट इज टेकन फॉर ग्रांटेड आयली. आमी लायट फुकट दितले त्या बरोबरूच 24 वरां दितले लायट. प्रत्येक घराक जॉब दितले. एक्झिस्टिंग एक दुसरो पॉयंट तुजो इकॉनॉमीचो. इकॉनॉमी दिल्ली आमचें सरकार हे सगळें करता. इतलें जावनूच दिल्ली आसा सरप्लस बजेटान. दुसरो पॉयंट आसा Delhi is a union territory which has a good support of central government. not at all. Goa is a state the where you have to be very much So self-sustained. Delhi government is on record. तांचे असेंब्लीज मांडिल्ले खंय दे हॅव नॉट गॉट एनी सेंट्रल ग्रांट्स फॉर ऑल दीस थिंग्स. ते बीजेपी चलयता. लेट बीजेपी पुट इट ऑन रेकॉर्ड. Let the BJP, either state government of Goa or the Delhi or the central But government, put it on majority record. portion of it is taken care by the center because it's part of a national capital. Not for electricity or not for these welfare schemes. These welfare schemes are entirely funded by the Delhi government. So coming to the economy part, first of all, Delhi state is still in surplus budget, and all these schemes account for something 0.8 of the overall state GDP असता पळय ताजो. सो थंय जमता कशें करप्शन ना म्हणून. सगळ्यात आरटीओचें एक्झाम्पल दिवपाक आरटीओ एक भ्रष्टाचाराचो केंद्र हांगा. प्रत्येक मिनिस्टर जो येतालो गोंयांत ही वॉज लुकींग आउट फॉर आरटीओ पोर्टफोलियो. तरेतरेचे परमीट आसता, तरेतरेचे लायसन्स फी आसता आनी सगळो भ्रष्टाचाराचो तो एक मेजर हब. दिल्ली आरटीओचें ऑफिस आसा पळय ताका लॉक लायिल्लें आसा. लॉक इतल्याक लायला की एवरीथींग हॅज गॉन ऑनलायन. फक्त फिटनस जे लागता गाडयेक ते थंय फिजिकली येवचें पडटा गाडी घेवन. So you रेस्ट think, एवरीथींग इज ऑनलायन. so revenue generation, let's talk about Goa, let's not talk about Delhi right या now. Goan revenue generation खंय जातलें? Mining is not going to start, doesn't look like it's going to start. So- Tourism is going haywire because of COVID. या Fisheries is also affected. Agriculture is affected. सो why is it affected? No, COVID लागून tourism No, हे but झालं. Mining see, is because of court I cases. first of all really applaud the Goa Small Scale Industry Association. Never ever they have come on record being so critical of the government. ताणें सांगलें प्रत्येक जो प्रोजेक्ट हाडचो पडटा ताजे फाटल्यान ब्रायब दिवचो पडटा. जे बिल्डर लॉबी आसा क्रेडाय ताणें स्टेटमेंट ओपन करून गेले 8% जो आसता प्रोजेक्ट कॉस्ट तो ब्रायब दिवचो पडटा. नाही, I'm talking about revenue generation. I'm talking on that only. काल फाटल्या विकान तो कोचकार बाब आसा. Yes, he said no new industries coming in. That itself speaks why new industries are new coming in. This is the option for revenue generation plus employment generation. Tourisman सदां ते लायसन्स शेकाचे लायसन्सान सगळ्याच करप्शन आसता. एक तांच्या जाग्यार कितें पडना. आतां मायनिंगचे आमी जें घोशणा केली 6 म्हयन्यान स्टार्ट करता. नेक्स्ट 2 days लेटर CMXचं स्टेटमेंट आपूण ऑप्शन करता मायन्स. What was he doing for last 2.5 years? What was BJP doing for last 10 years? हे करपाक जाय आसलें करूं येताले. तांची इंटेन्शन नाशिल्लें, तांचें वील नाशिल्लें. सो हे पॉसिबल नाशिल्लें. रेव्हेन्यू जनरेशन एम्पल स्कोप. आनी हे दुसरें रेव्हेन्यू जनरेशन म्हणटा पळय हे लोकांक सुविधा दिता पळय 1 लाख प्रत्येक घरा फाटल्यान उरलें ते लोक कितें आपल्या बँकेन दवरचे ना. दे लायक टू स्पेंड ऑन इम्प्रुवींग द स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग. तो बाजारांत वतलो आपल्या भुरग्यां खातीर बरो लॅपटॉप हाडटलो, बरे कपडे हाडटलो, बरें कितें खरेदी करतलो, तो परत पयशे सगळे इकॉनॉमीन चल्ले. तातूंत बजेट वाडटा, ओवरऑल बजेट वाडटा. आतां परत तूं दिल्लीचो उल्लेख कित्याक करता? बिकॉज दॅट इज द एक्झाम्पल सेट. आमचो आम आदमी पार्टी सरकार जेन्ना दिल्ली आयलो 2015 तेन्ना दिल्लीचो बजेट ओवरऑल स्टेट बजेट वॉज 30,000 crores. नाव इट इज अराउंड 65,000 crores. And this 35,000 increase not because of grant from any central government, because the money has been plowed back into the state government. हे आसता इकॉनॉमी आसता स्टेट इकॉनॉमी तातूंत पयशे परत पावले. हे सगळे फुकट मेळटा पळय ते परत हे जालें. ओके, दुसरी that गजाल. answers the entire Okay, equation. dusri gazal, are we not risking our state to Aam Aadmi Party, especially because Central and BJP is going to be there at least till next Lok Sabha elections?
So there we have always seen there is a clash between Aam Aadmi Party and BJP, because of which state might suffer. No, we know to handle how the central government. Delhi आमचो इतलो सक्सेसफूल चल्ला. There are ways and means to work with the central government. There are ways and means to work with any tough master. कोणी आसला. There are ways and means to work with, and we are very capable to handle it. Because BJP himself has said की तुमका जर इन्फ्रास्ट्रक्चरचे कंटिन्युएशन दिसपा जाय, आमचो जो आसतलो मनीस न्हय, आतां बीजेपीचो जाला कितें? बीजेपीक सदांच सॉफ्ट मनीस स्टेटाक जाय आसलो. त्या देखून सगळे कोल प्रोजेक्ट आयले, ते लिनियर प्रोजेक्ट आयले, आनी गोंयच्या सगळ्या लोकांक खबर आसा पपट सीएम आसा, पपट सावंत आसा म्हणून. गोंयच्या लोकांक असो जाय सीएम, वो गोंयच्या लोकांक अशें लिडरशीप जाय जे गोंयचे हित जपतले, गोंयकाराचे हित जपतले, असो जाय लोकांक. सो बीजेपी सदांच बीग सीएम घालत आयिल्लो आसा. BJP has said if you want to see this infrastructure continuation, you should have BJP government back in Goa. सो इन्फ्रास्ट्रक्चर लिडर विथ ऑल करप्शन. दिल्ली सुद्दां आमचे खूब इम्प्रुवमेंट जाले आसा. इट्स नथींग दॅट बीजेपी म्हणून म्हळिल्लें आसा कितें, बीजेपी डजंट इज स्कॅर्ड ऑफ आम आदमी पार्टी. लेट मी पुट इट दॅट वे ब्लंटली. ते सदां म्हणटा काँग्रेस इज द ऑपोजिशन बिकॉज यू नो दे कॅन बाय द काँग्रेस MLAs एनी वन डे. दे कॅन मेक द सेटिंग बिफोर इलेक्शन्स. No, my question is different. I'll come to that. My Okay, I'll question come is to that. So I'll come to that only. दुसरें कितें म्हणटा ते आपाचे प्रोजेक्ट आपले चालू उरचे ना, दुसरे आप येत जाले, कंटिन्युएशन उरपा कंटिन्युएशन उरचे ना. तशें कांयच ना जालें. जे सेंट्रल गव्हर्मेंट इज स्टेट गव्हर्मेंट फंड्स पयलींच एलोकेट जाल्ले आसता. फंड्स रिलीज बी जावपा जाय. ते करपाचें खबर आसा आमकां, कशें करून घेवपाचें तें खबर आसा. Are you not risking states' welfare, infrastructure, everything just because you want to form the government? Absolutely not. Because in other states also, the Maharashtra आमचे कुशीकूच आसा. That's a non-BJP state. There are also projects going on over there. So आमकां खबर आसा काम कशें करपाचें आनी काम कशें करून घेवपाचें तें. आमी आतां पळयलां आतां कोविडच्या टायमार सुद्दां आमी करता तें सरकार आमकां फॉलो करत आसा. तुका मुद्दम PILचें सांगलें, केलें, जाग्यार पडलें तें. सगळें कितें कितें जाय आसलें पळय सुपर स्पेशलिटी जाग्यार पडलें. सो आमकां खबर आसा चिमटो खंय काडपाचो तो, आनी त्या चिमटो काडटकच मागीर सरकार काम करूंक लागता. तशें आमकां तो योग्य तरेन खबर आसा सगळें. 2017 आता आमी पळयलें की 2017 आम आदमी पार्टी केम, इट डिडंट क्लिक. नाव आर यू शुअर इट्स गोइंग टू बी क्लिक, ऑर हो तुमी एक फुगो तयार केल्लो आसा कंप्लीट की ठक करून फुट्टलो? सो बरो प्रश्न आसा आनी हांव सदांच मिटिंगेन सुद्दां म्हजें सांगता. 2017 आमी नवे आशिल्ले पार्टी. आमी पार्टी म्हणजे सगळेंच आमचें काम नवें आशिल्लें. आमचो सरकारूच तेन्नाच 1.5 वर्सां पयलीं सुरू जाल्लो दिल्ली सरकार, कळ्ळें. आतां सगळे जाण आमी वळखतात कशें दिल्ली मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स, आम आदमी पार्टी मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स देशभर चर्चा जाता. आतां आमकां 5 वर्सां जशें 2015 ते 2020 दिल्ली सरकार जालें ते आमकां कामाची शोकेस करूंक मेळटा. कसो बदललो एड्युकेशनान, हेल्थ कॅरान, तुजे होम डिलिव्हरी ऑफ सर्विसीस, बायलां खातीर कितें केलें. आतां BJP तुका मुद्दम सांगता, BJP सांगता आमी गृह आदार हांगा दिता, दिल्लीच्या बायलांक मेळना. तशें कांय ना, थंय तितलेंच मेळटा. इतलें सगळें दिवनूय तांकां ते बायलांकूच स्कीम आसा, 2,500 रुपया मेळटा थंय बायलांक. सो इतलें करून आमी शोकेस केलें. सो तेन्ना जेन्ना आमी लोकांक आतां मेळटा पळय तेन्ना तुमी नवे आशिल्ले, मातसो तुमकां टायम जाय आशिल्लो काम करपाक. 2017 नवे आशिल्ले, 2017 नवे आशिल्ले, टायम जाय आशिल्लो. आतां तुमची मॉडल सगळ्यांक कळिल्लें आसा, तुमी कशें करता तें काम खबर आसा. सो वाय नॉट गिव यू अ चान्स, एंड यू डिजर्व अ चान्स. हे सगळे आतां लोक म्हणटा. तुमची लँग्वेज अशें एकूचदा चान्स दिवन पळया म्हणटा ते. आमी तेच म्हणटात. कॉन्फिडन्स दिसना. आमी म्हणटा आमी कितें म्हणटा, एक कोणी बायल मनीस म्हणटा आमी कितें पळय, तूं साडी घेतना ह्या दुकानार वता, त्या दुकानार वता, सगळें पळयता तूं, आनी त्याच दुकानार घेना तूं साडी, दुसऱ्या दुकानार वचून पळयता. आमी म्हणटा आमकां एकूच चान्स दी, एक चान्स दी, काम करून पळयतले आमी, काम करपाची संदी दिया. मागीर तुमी BJP, काँग्रेस आनी बाकी कोण आसा तांकां सगळे विसरतले. ही आमकां खात्री आसा, लोक विसरतले म्हणून आमी लोकांक म्हणटा एकूच चान्स दी. ओके, लास्ट एक चान्स दितकच लोकांक कळटलें आमी बाबा काम करपाक केपेबल आसा काय ना ते. नाल्यार आसात ना मागीर काँग्रेस, BJP आनी कोण आसा पळय म्हणजे 5 वर्सां रिस्क घ्या अशें म्हणटा तुमी. रिस्क घ्या म्हणना, आमी मॉडल आमचो दाखयता. वाय नॉट टेस्ट दिस मॉडेल इन गोवा. वो आमी काम करपाक तुमकां संदी दिता. आमी सारके वावरतले. आमी सगळे जे आमचे कार्यकर्ते लिडर आमी फोन नंबर दिता लोकां कडेन. हो म्हजो फोन नंबर, आतां हांव सगळे म्हापसा डोर टू डोर करता, सगळ्यांक फोन नंबर दिता. दे कॉल मी अप ऑल्सो, सजेशनूच दिता. फोन इतल्या दिता, हक्कान सांगा बाबा हें करपाचें तें करपाचें सांगा. आनी फाल्यां येतकच निवडून सुद्दां तुमकां हक्क आसा केन्नाय खंयच्या टायमार फोन करपाक, हें म्हजें कित्याक जावना तें म्हजें कित्याक विचारा, तेन्ना आमी फाट फिरोवचें ना. ओके, लास्ट क्वेश्चन, एक दोन एक मागीर कॅन्डिडेट्स केन्ना अनाउन्स करता? कॅन्डिडेट्स आमी ह्या म्हयन्याच्यान स्टार्ट करतले अनाउन्स करपाक. ग्रॅज्युअली वन बाय वील स्टार्ट अनाउन्सिंग फेज वायज. हय, फेज वायज आमी योग्य तो निर्णय घेतले, पार्टी ठरयतले की आमचे पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटी आसा ती ठरयतली.
सो आमी हांगाच्यान निर्णय धाडटले कॅन्डिडेटची लिस्ट करतले शॉर्टलिस्ट करतले आनी आमचे पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटी ते मागीर डिसायड करतले. राहुल मांब्रे इज कॉन्टेस्टिंग. हांव म्हापशा कॉन्टेस्ट करपाचो म्हजी इच्छा आसा आनी पार्टीक सांगिल्लें आसा. पार्टीन सांगिल्लें म्हापशा मातशें डिफिकल्ट दिसना हो बीजेपीचो बालेकिल्लो पयलीं पासून. म्हापशा भालीकिल्लो केन्ना दिसलो म्हणजे बीजेपीन सगळी वाट लायली आसा गेली 20 वर्सां. म्हापशान कसले प्रोजेक्ट जाना ते बीजेपी खरेंच त्रास घेवपाची गरज ना म्हापशा. कित्याक काय म्हणची तो सेम मॅनिफेस्टो 2000चो मॅनिफेस्टो जो आसा पळय तोच ताणें आतां वापरल्या पुरो. त्या मॅनिफेस्टोन एक खंयचो टीक मार्क जावना. काल पयर आमचो मुखेलमंत्री आनी थंयचो MLA जोशुआ बाब तारीचेर गेलो ब्रीज घालता म्हणून. पयलीं हांगा तारी ते सीवीड्स जाल्यार टॉक्सीक सीवीड्स ते काडा तुमी. आमी फाटल्या आमच्या वॉलंटियर्सून काडिल्ले आसा. टॉक्सीक सीवीड काडा, एक डिसरेटींग करा. तुमकां फक्त प्रत्येक चवथीच्या पयलीं याद जाता. एक सादें एक उदाहरण दिवपाक रुपेश तुका म्हापसो बाजार प्रसिद्ध बाजार गोंयचो. एक बायल मनशाक वचपाक ते टॉयलेट ना. ह्या मुखेलमंत्रीक खबर तरी आसा, जोशुआक तरी खबर आसा एक सादो टॉयलेट ना. सो 2000चो मॅनिफेस्टो आसा पळय ताणें तोच काडून दिवपाचो लोकांक आतां आनी ते कांय जावपाचें ना. आनी काँग्रेसचो जो उमेदवार आसा तो शुअर ना पूण काँग्रेसीक रावतलो काय बीजेपीक रावतलो तो रावतलो. हय तो शुअर ना. कळ्ळें तुका. तो वाट पळयता. सो हांगा वतलो आनी थंय वतलो. समजा थंय तिकीट मेळ्ळा थंय वतलो. सो यू स्टँड अ चान्स. Definitely, people are looking for not only in Mapsa, across Goa. People are eagerly waiting for giving a chance to Aam Aadmi Party. लास्ट क्वेश्चन बिफोर वी एंड द इंटरव्यू. TMC आयलो हाजो फायदो जालो नुकसाण जालो काय फरकूच पडना. त्या TMC लोकांक विचारलें बरें तुका. तुमकां कितें जालें तें? आमकां दिसता TMC एक पॉलिटिक्स सदांच आसता पळय जावं ते TMC जावं ते आप काय खंयचीय पार्टी धर. पॉलिटिक्स इज फ्रॉम बॉटम टू टॉप नॉट फ्रॉम टॉप टू डावन. सो तुजे ग्रासरूट ते डेवलप करपा जाय. प्रत्येक वॉर्डान तुजे कार्यकर्ते आसपा जाय. लोकां कडेन संपर्क करपाक कार्यकर्ते जाय. लोकांनी फीडबॅक घेवपा जाय. जशें आमी काम करत आयिल्ले आसा. आमी 2017तल्यान आतां पर्यंत काम आमी इलेक्शनचे 2 म्हयने पयलीं येवना. आमी 2017 एक्टिवली काम करता. हांव कन्विनर ऑलमोस्ट 1.5 वर्स जालें. तेन्नाच्यान प्रत्येक गोंयभर हांव फिरलो. प्रत्येक आमचें हें आसा पळय कॉन्स्टिट्युएंसी असेंब्ली इंचार्ज आसा आमचे कार्यकर्त्यांक वचून मेळ्ळो. कंप्लीट संपर्क आसलो. तांकां मोटिवेट केलो. ऑक्सिमिटर दिवप सुद्दां तेन्ना भयाचें काम आशिल्लें. तुमकां फायदो जालो काय लॉस? आमकां फायदो त्या दृश्टीन पळयत ना. आमी पडना. त्या दृश्टीन पळयत ना. आमचो वेगळोच एक लोकांचो सपोर्ट आसा. लोकांचो आमकां एक तो कम्युनिकेशन आसा तो आमच्या वेगळ्याच तरेन आसा. TMC तुका बरे तरेन सांगतले तांकां फायदो काय नुकसान तो. सो फॉर अस वी आर वर्किंग ऑन द ग्राउंड कंटिन्युअसली फ्रॉम लास्ट सो मेनी इयर्स नाव 2017 अगेन ऑलमोस्ट. ओके, देव बरें करूं. हे आशिल्ले राहुल मांब्रे, आम आदमी पक्षाचे गोवा कन्व्हिनर. ते म्हणटा की आम आदमी पक्ष फुडलो सरकार खंयच्याय परिस्थितीन घडयतलेच हो तांचो विश्वास आसा. ते म्हणटा की लोकांक जे आमी फुकट सुविधा दिता ती इकॉनॉमिकूय फायदो जातलो. कारण जो मनशाक घरा कडेन अमको एमावंट येता तो काय घरान दवरचो ना, तो परत स्पेंड करतलो आनी ताका लागून इकॉनॉमीक ग्रोथ जावपाक शकता. भंडारी CM 100% ते म्हणटा उतराचेर फाटी वच्चे ना. डेप्युटी CM क्रिश्चनूय उतराचेर फाटी वच्चे ना. तूं पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. Our channel partners RDX Goa. Our production partners are goaviolin.com. Keep watching us. Thank you.